2011 भाळी आंदोलन जो हा पळय तो मास्टर प्लॅनर आशिल्लो पळय नरेंद्र सावयकर आनी रमेश तावडकर. आमचे 2 भुरग्यांक अक्षरशः तेंच्यांनी उज्यान ते मेले त्या टायमाचेर. मास्टर प्लॅन कोणी केलो हे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय आशिल्लें. हांव पत्रकार बंधू जे हांगा पत्रकार परिशदेक उपस्थित जाता त्यांनी सगळ्यांचे स्वागत करता. एक विशया संदर्भात आज प्रेस घेता. कालच एक अशी घटना घडली. रामा काणकोणकर आणि जे विधान केले ते खंडन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता. सहजासहजी हांव अशे कांय जे लोक आसता पळय तांच्या तोंडाक लागना केन्नाच. देवान म्हाका एक सभ्यता, नम्रता आणि संपूर्ण गोंयच्या जनतेचे लोकांचे आशिर्वाद दिल्ले आसा. ह्या वेळाचेर सामाजीक क्षेत्रांत, राजकीय क्षेत्रांत हांव वावरता आनी लोकांचे ब्लेसिंग जे आसा म्हाका खूब मेळत आसता. पण केन्ना केन्ना खोटी गजाल सांगतकच खोटी गजाली सांगता आनी त्यो समाजा मदें खऱ्यो करपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न करता. ताजें खंडन करपा खातीर, ताजें निशेध करपा खातीरच तास ताजेर उत्तर दिवचें पडलें. तांणी काल एक विधान केलें की 2011 सालाक आमचे गावडा वेळी आनी कुणबी ह्या समाजाचे आमी जे बाळ्ळी जे आंदोलन जालें त्या आंदोलनाक की म्हजो सहकारी, म्हज्या आदर्श संघाचो अध्यक्ष आनी जिवा भावाचो आमचो कार्यकर्तो आसा मंगेश गांवकर शहीद जालो. त्याच बरोबर दिलीप शहीद जालो. आनी ह्या 2 जाणांचें असं न्ही की हे आंदोलन करपी आनी तांकां मारपी मास्टर माइंड जो आसा न्ही हांव आनी नरेंद्र सावयकर अशा प्रकारचे विधान जे आसा न्ही की रामा काणकोणकर हांणी केलें. म्हाका खबर ना की रामा काणकोणकरचो जल्म केन्ना जालो आनी हें आंदोलन जाल्लें तें 2011 आनी हांव स्वताक जो आसा न्ही सादारणसो 96 पासून जे आसा न्ही गावडा वेळीप आनी कुणबी ह्या समाजाच्या म्हणजे हांव ह्या समाजाक जल्माक आयलो. ह्या समाजाच्यो समस्या प्रश्न म्हाका कळपाक लागले आनी ताच्यो वाचा फोडपा खातीर आसा न्ही हांवें 96 पासून जे आसा न्ही स्वताक सोपून दिलें. आनी सुरवातीचो कालखंड आसा 2096 ते 2003 पर्यंत आसा. गावडा वेळीप आनी कुणब्यांच्या म्हणजे गाकुवेद ह्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आसा की स्टेटस मेळचो ह्या 3 समाजाक म्हणून प्रयत्न आमी केलो. आंदोलन केलें, बाकी सगळें करतकच आमकां 2003 सालांत जे आसा स्टेटस मेळ्ळो. ताजे उपरांत जे आसा आमकां खबर आसा 2003, 4, 5 हो कालखंड जो आसा न्ही त्या कालखंडाक ताजी पुर्ती करपाच्या कोणांतल्यान म्हणजे कांयच जालें ना. त्याच कोणांतल्यान परत एकदां प्रकाश वेळीप सर हांच्या अध्यक्षते खाला जाल्ली उटाय संघटन जे आसा न्ही की 2004 सुरू जालें आनी परत एकदां चळवळ सुरू जाली. अर्थात 2005 उपरांत जे आसा न्ही काँग्रेस सरकार आनी त्या सरकारच्या कालखंडांत कांय गजाली जायना. म्हणजे ताज्या सातत्यान जे आसा न्ही पाठपुरावो आमी करप जे आसा की आमकां काँग्रेस सरकाराच्या नाकारतेपणामुळेच आमकां 2011 पर्यंत ही भुमिका घेवची पडली आनी एक खर आंदोलन जालें. आनी त्या खर आंदोलनाक आमचे 2 मित्र, 2 सहकारी आमचे की शहीद जाले. ताजें दुख्ख आमकां आसाच. आनी ह्या सगळ्या गजालीक उपरांत जे आसा न्ही की गोविंद गावडे सारको आमचो जो सहकारी आसा तब्बल 60 दीस जेलीक उरलो. मालू वेळीपा सारको आमचो कार्यकर्तो आसा तोय 60 दीस जेलीक उरलो. आनी प्रकाश वेळीप सर आसूं धरून हांव धरून जो आसा न्ही की आमी आमचे वासुदेव मेंगांवकर त्या वेळाचे आमदार की तांकांय जेल भोगची पडली. ह्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो त्या वेळाच्या काँग्रेस सरकाराच्या नाकारतेपणामुळेच की आमकां ह्यो अशा प्रकारच्यो गजाली घडलेल्यो आसा न्ही ताजो साक्ष आसा आमी आसा आनी संपूर्ण समाज जाय. अशा वेळाचेर ह्या दुख्खाचेर मीठ सोडपाचें काम जें आसा न्ही रामा काणकोणकर सारको मनीस करता तें दुर्दैव आसा अशें म्हणटा. कारण हांव ताका विचारपाक सोदतां की जी गाकुवेची लढाई जी जाली जी सादारणशे 97-98, 2003 पर्यंत आसा बाबा तूं खंय आशिल्लो ताजें उत्तर मातशें समाजाक तुवें दिवचें. एक. दुसरें की हांगा नरेंद्र सावयकर किंवा म्हाका की त्या सगळ्या मास्टर माइंड म्हणचे पेक्षा म्हणटा तो आसा न्ही त्या वेळाचेर ज्या प्रमाणे हांगा संपूर्ण समाजाच्या 8 संघटनांनी एकठांय येवन की 2004 सालांत 4 सालांत की उटाई संघटना स्थापन केली आणि अर्थात ती प्रकाश वेळीप सर यांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. तातूंत नरेंद्र सावयकर नाशिल्लो, हांवूय स्वता नाशिल्लो. आणि त्या 2004 उपरांत
जी जी लढाई सुरू जाली हांव ह्या सगळ्या आंदोलनाक जे आसता न्ही की एक सकारात्मक म्हणजे एक सपोर्ट आमी दिवपाक जाय तेन्ना 2008 हांव स्वताक त्या सगळ्या आंदोलनाच्या चळवळीक भाग घेतला आणि 2011 पर्यंतची चळवळ जी आसा न्ही हांवें स्वताक पयले आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता ही जी चळवळ आसली ह्या चळवळीक रामा तूं खंय आशिल्लो हेवूय आमच्या समाजाच्या संघटनेक सांगपाची गरज आसा. आणि त्या उपरांत जे आसा न्ही की तिसरो म्हत्वाचो प्रश्न आसा की आमचो सहकारी मंगेश गांवकर तो त्या ह्या आंदोलनात शहीद जालो. बाबा तूं ताज्या घरा कडेन वचून ताजें सांत्वनूय कितले दीस केलें तेवूय सांगचें. त्याच बरोबर दिलीप वेळीक जी दिलीप वेळीची बायल आसा आमची भयण आसा तिजें सांत्वन तूं कितले दीस केलें. आनी अशा आसतना आज तूं खंयच्या पक्षाक आसा तो म्हाका खबर ना, खंयच्या लोकांच्या हातूंत आसा तो खबर ना, पण एक अर्थान तर म्हाका दिसता तूं ह्या विरोधी जे लोक आसा जे काँग्रेसचे लोक आसा ताका समर्थन दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तूं सातत्यान तांकां प्रयत्न करता आनी आमचेर निनावी आरोप करता. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान की ह्या काँग्रेसच्या लोकांनी आनी त्याच बरोबर तुवें जें आसा न्ही खऱ्या अर्थान म्हणजे प्रकाश वेळीप सर उटाया संघटनेची खरें मातशी माफी मागपाची गरज आसा. कारण हे एकंदर जे कृत्य जे घडलें जालें जें आसा न्ही की आमकां तें की अशा काँग्रेसच्या नाकारतेपणान आनी तुमचे सारके अशे जे बेफाम उलोवपी लोक आसा तांच्या मनांत घडलें आसा की आमकां दुख्ख आसा की म्हजो कार्यकर्तो म्हज्या आदर्श संघाचो अध्यक्ष आसा न्ही मंगेश गांवकर ना हाचें दुख्ख आजूय आमकां पचोवपाक खूब कठीण जाता. दिलीप वेळपा सारको मनीस आसा न्ही एक सांस्कृतीक सामाजीक क्षेत्रांत आमच्या गांवडोळी खोतिगाय वागान घेवन आसा न्ही अशें अखंडपणे की सांस्कृतीक चळवळ जी आसा उबी करपाचें काम करतलो तो ना हाचें दुख्ख आमकां आसा म्हणजे सगळ्यांक आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता तूं जर सभ्य मनीस आसलो आज हांव म्हाजें सांगलां नंतर जर तुजी मनस्थिती स्थिर आसत जर जायत जाल्यार तुवें प्रकाश वेळीपाक सारक्या मनशाची माफी मागपाची गरज आसा, उटाया संघटनेची माफी मागपाची गरज आसा आनी त्याच बरोबर समाजाची माफी मागपाची गरज आसा.